बापा तुजी खुशी जावं, बापा तुजी खुशी जावं, बापा तुजी खुशी जावं, बापा तुजी खुशी जावं। म्हजी न्हय बापा, म्हजी न्हय बापा, तुजी खुशी सदां जावं। म्हजी न्हय बापा, म्हजी न्हय बापा, तुजी खुशी सदां जावं। मोगाचे न्हू, आतां आमी ही कुर्साची वाट सुरू करतना दोन संगती आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. पयलें, जेजूचें प्रतिरूप देवा बापाच्या मोगाचें उगडापण. जेजूचे वळवळे, कश्ट, मरण ताच्या मोगाच्या गुंडायाची साक्ष. कितेंच ताणें पाटीं दवरिनासतना आमच्या मोगा पासत केल्लें बलिदान. दुसऱ्यान दवरया आमी आमकांच जेजूक जिवशी मारूंक बोबो घालच्या लोकांच्या जम्यांत मोगाक मोग पाटी दिवच्या बदलाक ताका विक्रीत करूंक आमी तयार नावंगी. आतां आमी सोम्याचो ताळो आयकूंक तयार आसाव तर जेजू आमकां सांगता, ये आनी म्हजो पाटलाव कर. जेजूचो पाटलाव संपूर्ण तरान केल्ली व्यक्ती जावन आसा मरी. ती एकली मात्र आमकां वाट दाखयतली. पयलेंच तेसांव जेजूक मरणाचें फर्माण दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजू हांगासर आपल्या मौनपणान जिबेन जाता त्या हरेका पातकांक फारीकपण दिता. मरणाचें फर्माण दिताना तो मौन, ताका धरताना मौन, ताजी खेळकुळां करताना मौन, मौनपणी आपले मिसांव जारी करता. पिलाताच्या सवालांक मात्र तो जबाब दिता, पूण तेय आपल्या बापाचे महिमेक. मागणे. मोगळा जेजू, सक्तांनी म्हाका सांडून घाल्ल्या वेळार, गरजेक पडनासलो म्हूण लेखल्या वेळार तुजेर हांव दिश्ट लायतां. म्हज्या सैंबाचे अस्कतकाये वरवीं जिबेन हांवें आदारली सर पातकां बोगशी. मौनपणाचें मोल हांवें शिकाशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचेय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्या जेजूचे. दुसरें तेसांव जेजू कुशेन कुर्साक खांद दिता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. सडकन मनीस आपलें कश्ट सुकोवन सुलाबायेचें जीवन जियोवंक आपली सकत आनी पयशे करचिता आनी मुखार कितें येवचें आसा म्हणलें नेना जाता. पूण जेजूक सर्व कळीत आसलें जाल्यारय कुशेन मुखार सरता आनी कुर्साक, कुर्साच्या मरणाक वेंग मारता. मागणे. मोगळा जेजू, इश्टांनी म्हाका सांडून घाल्ल्या वेळार म्हजे कुडींतलें त्राण उणें जावन हेरांची म्हाका गरज पडटना निराशी जावंक सोडिनाका. हांवें हेरां थंय दवरिल्ली पातयेणी म्हाकाच विक्रीत करूंक पावली तरी तुजेर दिश्ट घालून फारीकपणा बदलाक बोगसूंक शिकय. म्हजे तांकी वरते वजें तूं केदींच वावूंक म्हाका दिनाय म्हूण पातयेशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचेय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. तिसरें स्तेसांव. जेजू पयले पावटी कुर्सा पोंदाक पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. संवसारांत खंयचोय मनीस चलतना पडना म्हणूंक जायना. आपले संवसारी जिणेंत जावं आत्मीक संगतींनी जावन पडिल्लो मनीस उठोवन वयर सोडूंक प्रयत्न करीत जाल्यार मात्र वयल्या पावंडांक सोडूंक शकता. तर तूं पडलाय तर खंत करिनाका. उठ आनी जेजूचेर दिश्ट घाल. पेद्रूक बक्षिल्ले परी तुकाय तुजो सोडवणदार बक्षितलो. मागणें. मोगळा जेजू, म्हाका खालत्यापणाचो शेगणू तूं म्हज्या पोडण्या मुखांत शिकयताय. पाताक तूं कांटाळताय, पूण पातक्यांक तूं द्वेशिनाय. बगर पोटलोन धरून बोगसूंक तयार आसाय. 3 पावटी तुका नेगार केल्ल्या पेद्रुकूच तुवें तुजो प्रतिनिधी जावन नेमक केलोय. हांव संवयेच्या पातकांत पडिल्ल्या वेळार लज्जेन थंयसर रावंक ओडणी येताना तुंच म्हजो आदार जा. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचोय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. चवथें स्तेसांव. जेजू पळयता आपले आवयक. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आवय जावन आसा एक मोलादीक दिर्वें ह्या संवसारांत. आवय जावन आसा निस्वार्थपणाचें त्यागाचें एक प्रतिरूप. जेजून आपले आवयक संपूर्ण तरान गौरव आनी मान दिलो. काना शहरांतल्या काजारा वेळी आवयच्या उतरांक ताणें मान दिलो. 30 वर्सां पर्यंत विदेय पूत जावन तो रावलो. मागणें. मोगळा जेजू, तुजे आवयक हांवें मान करतना म्हजे आवयक फावो तें स्थान दितलो. अशिकपी नित्राणी तोंडार मिरयो पडिल्ली म्हजी आवय म्हज्या घरांत अपूर्व दिर्वे म्हणून लेखतलो. तिचे उतर प्रायेचे दीस तिका समाधानाचे जायशे प्रयत्न करतलो. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचोय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. पांचवें स्तेसांव. जेजूक सिरेनाचो सिमांव कुरीस वोवंक कुमोक करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. सगळो संवसार वावयल्या जेजूक कुरीस जड मारलो गी. देवाचें राज्य विस्तारावच्या कामांत सगटांनी हाता हातीं काम करी जाय म्हणून जेजू शिकयता. मागणें. मोगळा जेजू, तुजी देणी वांटून घेवंक आनी हेरांच्या देण्यांक प्रोत्साव दिवंक हांव बारीस सवकास. वांटून घेवंक म्हजें स्वार्थपण म्हाका सोडिना. सिमांवची सेवा तुवें उपकारी मनान स्विकार केली. उणेपण भोगच्या बदलाक भोवसू दादोशी जालोय. हो शेगूण हांवूय आदारिशें कुमोक कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचोय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. सवें स्तेसांव. वेरोनिका जेजूचें मुखामळ पुसता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भागेवंत खुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. एक धैरादीक जुदेव स्त्री समाज आनी जुदेव लोक तिका खेणतीत म्हणलें भियेनासतना मुखार सरता. दाक्षिणेन ती पाटी सराना, बगार एकल्याच्या बरेपणा खातीर ती आपल्या नांवाक कळंग हाडूंक भियेना. आज वेरोनिका आमकां सांगता, दाक्षिण सांडा आनी अंतस्करणाच्या ताळ्याक पाळो दिया आनी सारकें आशिल्लें करा. मागणें. मोगळा जेजू, तुवें मुळाय मनशाक तूं भियेनाका. तुजे कुडीचो जीव काडलो तरी तुजो आत्मीक जीव कोणाच्यानच काडूंक जावचें ना. तर कित्याक हांवें समाजेक भियेजय? कित्याक हांवें मनशाचे दाक्षिणेक बली जायजय? आमी वेरोनिका बरी वांजेलाचीं सतां धैरान पासारिशें तूं आमकां धैरान बर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचेय घाय म्हज्या काळजार कुसार मेल्ल्या जेजूचे. सातवें तेसांव. जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पोंदाक पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. दिसा मदें घडच्यो सबार संगती आमकां संवयच्यो जाल्यात. आमकां अर्थ नातिल्ल्या बरी दिसतात. आमकां हर एक घडीत एक बापाच्या मोगाचें देणें म्हूण आमी वळखून घेवच्याक तूं सलवा लाय तरी वोड न्हय. तुजी सलवण तूं कशी घेताय म्हणलें अदीक गरजेचें. मागणें. मोगळा जेजू, तुजे दिश्टीन खंयचीय वस्त हलकी वा उंची न्हय. माफ कर जेजू, हांवें हेरांतय थर केल्ल्याक, साक्रामेंत हांवें संवयचें करून घेतिल्ल्याक, म्हजे बोवारी आशिल्ल्यांच्या अभिप्रायांक गौरव दिनाशिल्ल्याक आनी म्हज्या अभिप्राया प्रमाणे हेरांक चलयिल्ल्याक, म्हज्या सांगात्यां कडेन हांवें मोगान आनी गौरवान सलाशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचेय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. आठवें तेसांव. जेजू जेरुजाल्याच्या स्त्रियांक बुजयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूची स्थिती पळोवन रडटल्या स्त्रियांक जेजू बुजयता. हर एकलो मनीस आपल्या सांगात्या थावन बुजावणेक आशेता. आपल्या कश्टांत हेरांक बुजावण दितले बारीस थोडे. ह्या दिसांनी कश्यो आवयो आपल्या भुरग्यां खातीर रुदान करतात म्हूण आमी पळयता. भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर खर्चूंक आवयांक वेळ ना. भुरग्यांक आवयांची वळख ना. मागणें. मोगळा जेजू, तुजीं उतरां सत जावंक पावल्यांत. आवयो आपल्या भुरग्यां खातीर रडटात. रडून बसच्या बदलाक कार्याक देवूंक कुमोक कर. हो संवसार मोगाचें बिडार जावंक जबाबदारे भरीत आवयांची आवश्यकता आसा. आवयांनी मोरयेची देख घेवन घर सांबाळूंक प्रेरण दी. सोम्या काकूळत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार, खंयचेय घाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. नवें तेसांव. जेजू तिसरे पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करतांव ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. कलवारीचे वाटेर एका मोनजाती बरी जेजूक वोण व्हरतात. गर्वाच्या पातकाक शेळयेचें फारीकपण. हंकारी मनीस आपली खुशी जारी करता. कोणाकच बागवोंक तो तयार ना. पूण जेजू ह्या तिसऱ्या पण्यांत आमकां सादेपण शिकयता. मागणें. मोगळा जेजू, तुज्या पडण्या वरवीं म्हाका तूं लिसांव शिकयताय. हंकार मनशाच्या पडण्याक कारण जाता. शिकय सोम्या म्हाका सादेपण, खालतेंपण मोरी सादी देखून तुवें तिका उंच उबारलाय. हांकारान हांव पडुल्या वेळार उठोवंक ती म्हाका आदार दिवं. म्हज्या ह्या सादानांत हांव एकसुरो न्हय, बगर तूं म्हजे सांगता सदां आसाय. सुम्या काकूत आमची कर. सुम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजार कुसार मेल्ल्या जेजूचे. दावेंच तेसांव जेजूचें आंग वस्तूर वोण काडटात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगलो संवसार. आपणाचें म्हणलें जेजू कडेन कितेंच ना. आवयन वळुल्लें आंगलें सयत थीर जालां आनी शिपायांनी वांटून घेतलां. ह्या औद्योगीक संवसारांत मनीस चड आनी चड वस्तूंची आशा करता. जेजून परत परत संवसारी वस्तूंची आशा सांडूंक उलो दिला. बापाचो मोग मात्र पुरो म्हणटा. मागणें. मोगळा जेजू, ह्या संवसारी वस्तूंक हांव कितलो आशेतां. सुवार्थान हांव म्हज्यो वस्तू हेरां कडेन वांटून घेवंक तयार ना. हेरांची ग्रेस्तकाय पळोवन म्हाका मोसोर जाता आनी तांकां वायट आशेतां. दुर्बळकायेक एक अर्थ आसा म्हूण तूं आमकां शिकयताय. म्हज्या जिवनाक गरज पडटा तितलें मात्र हांवें म्हजे लागीं दवरून उरलें वांटून घेवंक कुरपा दी. सुम्या काकूत आमची कर. सुम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 11वें तेसांव जेजूक कुर्सार किळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगलो संवसार. जेजूचे हात पांय वोण कुर्साक खिळायले. पूण जेजू सगळ्या ताच्या 33 वर्सांचे जिणयेंत ताच्या मिसावाक खिळयले परी आसलो. सबार पवटी म्हजें काम करच्या बदलाक हेरांक कुर्सावंक म्हाका संतोश जाता. कोणी एकलो सुकोवन पडल्यार हांव तेंच व्हड करतां आनी तें परगट करच्याक म्हजें व्हडपण दाखयता. मागणें. मोगळा जेजू, हेरांचे कळवळे हांवें समजाशें कर. म्हज्या पेल्याचें नांव हांवें किदींच पाड करिनाशें म्हाका राख. म्हज्या मिसावांत हांवें उर्बेन आनी चतुरायेन वावरिशें कर. म्हजें मिसांव म्हाका एक दादुसकायाचें देणें जावं दी. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजार कुसार मेल्ल्या जेजूचे. 12वें तेसांव जेजू कुर्सार प्राण करता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता ये सुम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगलो संवसार. सासवाचो खण दर्नीन पडल्या करीत फळ दिवंक शकना. आज ह्या उतरांचो अर्थ आमकां समजाता. ताणें मरून आमकां जीव लाभयला. संवसारी दिश्टीन आमी जेजूक पळयल्यार सगलोच सलवणेन दर्नीक शेवटायल्लो मनीस, पूण बापाक मानवाल्ली दुलोब शेळी. सुर्विल्ल्या मनशाच्या पातकाक बली जाल्लो नवो मनीस, तरी तो संपूर्ण मनीस जालो. मागणें. मोगळा जेजू, तुज्या मरणा सारकें मरण म्हजें जावचें ना. हांव म्हाकाच तुका समर्पितां. म्हजी खुशी, ज्ञान, सर म्हजी अभिप्राय हांव तुजे मुखार दवरतां. म्हजें म्हणलें कांयच पाटी दवरिनासतना म्हज्या सगळ्या काळजान आनी मनान तुज्या राज्या खातीर वावरूंक हांव निश्चेव करतां. आनी सांव पावला सांगता म्हणटा, न्हय हांव जियेतां बगार क्रिस्तस म्हजे थंय जियेता. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजार कुसार मेल्ल्या जेजूचे. 13वें तेसांव जेजूची कूड ताच्या मायेच्या हातान दितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. आवयच्या हातांत तरणाटो पूत निर्जीव. सैंबा प्रमाणे सांगचें जाल्यार पुतान आपले आवयक मातयेक पावोवचें सहज, पूण देवाचे कुशेक खालती मान घालूंक म्हाताऱ्या आवय बापायन तरणाट्या भुरग्यांचें मरण बावार्थाच्या दोळ्यांनी देखूंक मरी आमकां आज शिकयता. मागणें. मोगाळी माये, हेरांच्या दुखांत भागीदार जावंक आमकां शिकय. मरण आमच्या घरांत आयल्या वेळार बावार्थाच्या दोळ्यांनी तें देखिशें, बापाचे कुशेक खालती मान घालिशें आमकां आदार दी आनी शेकी आमच्याच मरणाक आमी तयार रावाशें आमकां कृपा दी. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. 14वें स्तेसांव. जेजूची कूड निके पितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुवें तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडयलाय सगळो संवसार. जेजूचें मरण ताका पातयेल्या सबारांक एक व्हड धखो जालो. जेजूचें मरण ताका पातयेल्यांक बावार्थ घट करूंक आदार दिता. जेजूक मरूंक पिलात कारण न्हय, बगार ह्या संवसारी आयिल्लो हरेकलो मनीस. जेजून आपल्या मरणा वरवीं पातकाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हेलें. मागणें. मोगळा सोम्या, मरणाक बली जावन आदांवच्या भुरग्यांच्या पातकाचो आनी मरणाचो परिणाम तुवें भोगलोय. आमच्या पवित्र स्नानांत तुज्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत आमी वांटेली जाल्या. आमच्या फाटल्या जिवनाक आमी सदांच मोराशें कर आनी नव्या जिवनाक सदांच उठाशें कर. सोम्या काकूत आमची कर. सोम्या काकूत आमची कर. सदैव माये मागता उपकार खंयचेय गाय म्हज्या काळजार कुर्सार मेल्ल्या जेजूचे. निमाणें प्रार्थन. मोगळा सोम्या, तुजें कश्ट मरण आमी नियाळ्ळें. कुर्सार उबारिल्ल्या तुका आराधन केलें. भुंयतावन उबारिल्ल्या वेळी सर्वांक हांव मुजेशी ओडटां म्हळें तुवें. ती तुजी बसावणी जारी जावं दी. आमकां स्वार्था तावन पयस ओड. सर्गार आमकां उबार आनी एक दीस तुज्या राजांत देवाच्या उजवेशी आमकां बसय. थंयसर तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापा तुझी खुशी जा, बापा तुझी खुशी जा, बापा तुझी खुशी जा, बापा तुझी खुशी जा. मुझी नाही बापा, मुझी नाही बापा, तुझी खुशी सदा जा. मुझी नाही बापा, मुझी नाही बापा, तुझी खुशी सदा जा.